साकवाळ पंचायतीमध्ये राजकीय घडामोडींना वेग आला असून सरपंच अनुषा लमाणी आणि उपसरपंच डेरिक वालेस यांच्या विरोधात अविश्वास प्रस्ताव दाखल करण्यात आलाय। पंचायतीच्या एकूण 11 सदस्यांपैकी 6 सदस्यांनी हा प्रस्ताव सादर करत विकास कामांबाबत सल्लामसलत केली जात नसल्याचा आरोप केलाय। तसंच नव्या पंचायत इमारतीच्या उभारणीत होणारा विलंब आणि मागील कार्यकाळातील कथित भ्रष्टाचारावरही सदस्यांनी बोट ठेवले असून पुढील काळात पंचायतीचे कामकाज अधिक सुरळीतपणे चालवण्याचा विश्वास व्यक्त केला आहे। Today we have taken the no confidence motion against the Sankwal Panchayat. This is all happening because we as a Panch member, we are not knowing what is happening in the Panchayat. We are not aware what is happening in the meeting itself because we are part of the meeting and we are not knowing any resolution is being taken because after we get the call from vigilance, now I have got the call second time. This month also I had got a call from the vigilance and I am not aware at all. As being a Panch member, I am not knowing for what they are being called. They are calling us. So after going there, I am coming to know that they have taken some resolution also. So I want to tell that we, the Sarpanch and the Deputy Sarpanch, they are not taking us into confidence. Whatever they are doing means, we being the Panch member, we should know. We have the right to know what is happening. And also the meeting, I want to tell that from September onwards till March, almost every month there should be 2 meetings in 1 month. And we have taken only 4 meetings up to March. Only the 4 meetings has happened. So we want to do everything correctly, and as a result of this, we all 6 members have come together, and I think so we are going to support each other and do the village panchayat Sankwal reach something good. त्यांनी 3 वर्षावर सरपंच आशिल्ले त्यांच्यासोबत आणि आता बी आसा आणि सरपंच असताना सारखे म्हाका लिवे धाडी आणि लिवे धाडल्या उपरांत ते कितें काय करी कांयच खबर ना। जेन्ना विजिलेशन म्हाका आपयलें तेन्ना खबर झाली की माझ्या फाटल्यान कितें कशें चल्लें तें आणि काम धंदे सोडून वॉर्डाचे कामां सोडून विजिलेशन परतून आपोवपाक लागले। त्याच्या लागून हांव डिसिजन घेतलें। 34 वर्स जाले पंचायतीन कितें चलता तें म्हाका कांयच खबर ना, पूण विजिलन्सान वचून आन्सर करपाक म्हाका आसना, कितें म्हाका कांय खबर आसना। आनी आतां म्हाका तुळशी पंच मेंबर मुखार सरला आनी तेणे तरी म्हाका कितें अंडरस्टँड केला आनी सांगला आमी बरी भाशेन एकठांय रावन पंचायतीन कितें तरी बरें करया। 14 जावंक जाल्ली न्हू, 14ची 4च मिटिंगे जाल्या। मागीर आमच्या लोकांचे इश्यू असता, प्रॉब्लेम असता, ते तेंचे जावंक जाय। आमकां लोकांनी निवडून हाडला म्हणल्यार आमकां लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक जाय आसता न्हू, पूण ते जायना, मिटींग जायना म्हणून। आनी कितें म्हणल्यार आमकां विजिलन्सान व्हरता परत आपूण आमचे गांवची कामां आसता ती जाणून आमी हांगसर विजिलन्सान थंय बसचें पडटा आमकां परत थंय गेले काय आमकां कळटा की थंय तें ऑलरेडी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा, पण आमकां रेजोल्युशन घेतल्या ती सुद्दां खबर नासता आनी आमकां फुकटचें वयचें पडटा, थंयसर बसचें पडटा। तें एक जालें आनी इतलें सांगून हांव आतां कितें आमी सगळीं जाणां एक जावन आमी सगळीं जाणां पंचायत बरी चलयतली आनी आमी एक रावन फुडें नो कॉन्फिडन्स म्हणून आमी हें हाडल्या। जालें कितें नो कॉन्फिडन्स मोशन आमी पास केलां, कित्याक मेन इश्यू म्हणल्यार कितें आमकां 2 फावटी 3 फावटी जाल्यार आतां विजिलन्सान वचोंक पडला गोरचे भायर, म्हणजे विदावट अ नॉलेज, कांयच खबर नासतना। तें सांगता कित्याक लागून ही रेजोल्युशन घेयली कोणें पयलींचो पळय सेक्रेटरी, तो सेक्रेटरी न्हू ग्रामसेवक आनी आतां आहा तोय ग्रामसेवकूच। सो तेणी विदावट अ नॉलेज आमकां कांय सांगनासतना खबर नासतना रेजोल्युशन पास केलें आनी ताका लागून आमी विजिलन्सान वचोंक पडला, परत आमी विजिलन्सान वचोंक पडटा। सो आमी चिंतलां कितें पॉलिटिकल कांय ना हितून, आमी सगळीं एक जावपाक चिंतलां। 6 जाणां आमी मेंबर आहाय, 6 जाणांनी चिंतलां एक नो कॉन्फिडन्स मोशन घालपाक आनी पंचायत आमच्या हातीन बरे भाशेन चलोवपाक। कित्याक आमकां कांयच खबर सुद्दां आसना, बेश्टे येताय ते रेजोल्युशन पास करताय, एनी आदार्सान बरयताय, कितें मॅटर तेंका जाय तो पास करताय। नांव घेताय कोणाचें, आमचो डेप्युटी सरपंच आहा तो डेरिक वालीस आनी पयलो आसलो गिरीश पिल्ले, आनी सेक्रेटरी म्हणल्यार सेक्रेटरी न्हू, ते दोनी येयले, ते दोनी ग्रामसेवक। सो हरविल वालीस आनी आतां तो कोण आमचो अमोल तिलवे। ओके, सो हेणी नाक ती रेजोल्युशन पास करताय आनी आमकां विजिलन्सान वचोंक पडटा आनी नांव घेताय पंचायत मिनिस्टरान सांगलां, फकत नांव घेताय पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिरान सांगलां, ताका लागून हें करचें पडटा आनी तांकां लागून कोत्ताय म्हणून। म्हाका जर दिसना तो आहा म्हणून हितून इनवॉल्व, कित्याक तेजें नांव बेश्टी यूज करता अशें म्हाका दिसता, म्हणजे आपणा जाय तें करपाक। ओके, सो ताका लागून आमी नो कॉन्फिडन्स मोशन पास केलां
आनीक तेच्या मुखार ही पंचायत फॉर्म जातली आनी बरे भाशेन आमी चलयतली. आज आम्ही 6 जण पंच मेंबर आउट ऑफ 11 एकठांय जाल्यात आणि नो कॉन्फिडन्स मूव केला. कोणाचेर? सरपंचाचेर आणि डेप्युटी सरपंचाचेर. आता ही पंचायत एक्चुअली डेप्युटी सरपंचच चलयता, एक्टिंग सरपंच जावन. आता सध्या आसा तो डेरिक वालीस. आनीक जशें तेणी सांगला सगळ्यांनी, तेणी फक्त तांकां गिरीश पिल्लेक आणि डेरिक वालिसाक तेंचे कडेन तेंची जमना म्हणूनच ते म्हाजे कडेन येयली. आणि तेणी सांगलें आमी पंचायत उरलो पळय टर्म आमचो एक 14 म्हयने कितें उरल्या ते बरे भशेन चलोवया. बरे भशेन म्हणल्यार कितें? आतां तेणी सांगला ते भशेन म्हयन्याक फोर्टनायटली मिटींग कितली जावपा जाय? 2. पूण मोविन गुदिनो पंचायत मिनिस्टर कितें सांगता हांगा एसेंब्लीन 4 जावपा जाय विकली. आणि खरेंच तो सांगता ते 4 जावपाकच जाय. कित्याक आमची पॉप्युलेशन वायज बिगस्ट पंचायत इन गोवा, आमची सगळ्यांनी चड पॉप्युलेशन आणि आमचे कडेन जे पळय कितें इश्यूज येता लोकांचे ते दाळ पडटा पंचायतीचो. 8-8 दिसांनी जाल्यार तेंचे पॉयंट्स आमी सॉल्व करपाक शकता. पूण हांगा कितें जाता 15 दिसांनी जायना. हांगा आतां तेणी सांगलें ते भशेन 7 म्हयन्याक आतां लास्ट मिटींग सप्टेंबरान जाली, मागीर नोव्हेंबरान जाली, जानेवारीन जाली, मार्चान, म्हणल्यार 4च मिटींग जाल्या. 7 म्हयन्याक 4 मिटींग कितले जावपा जाय आशिल्ल्यो? एज पर कायदो 14. आणि मोवीन सांगता ते भशेन कितले जावपा जाय आशिल्ले पंचायत मिनिस्टर? 28. आता 28 ना 14 ना, पूण जाल्या फक्त 4 मिटींग. आणि कितें करता? जर तर तुळशीदास नायक ना, तर कोणूय चड उलयता तो ना पंचायतीन, जाल्यार ती 5 मिनटांनी मिटींग काबार जाता. सो हेंकां आतां लेडीज पळय सांगता आनी बाकीच सांगता डिस्कशन जायना. खरेंच डिस्कशन जायना आशिल्लें. कित्याक हे पंचायतीन फक्त ग्रामसेवक येता, सेक्रेटरी ना आमकां. पयलीं ग्रामसेवक आशिल्लो, तो नाका जाल्ले करून गेला, तो सस्पेंड जाला आणि आता परत ग्रामसेवक येयला. तो पंचायतीन आसना, लिव्हेर आज येयलो तो आणि आता खंय तरी गेला. पण इश्यू कितें आसा ते जेन्ना फायली पास करतात, फायली पास करतना डिस्कशनां येयनात. ते सांगता कितें विचारलें जाल्यार ना वयल्यान येयल्या, आमचो पंचायत मिनिस्टरान सांगलां हें करपाचें. हांव तरी धरना ऑनरेबल पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनो ताका ह्यो खबर तरी आसतली म्हणून. कित्याक हे बेश्टे सांगतात आणि तो खबर आसल्यार अशें करपाना. ही इज अ प्रो डेव्हलपमेंट. आता पंचायतीचेंच घर पळय, ही पंचायत घर आमी ओल्ड पंचायती कडेन आतां आसात. 6 वर्सां जालीं. मोविन गुदिनोन पंचायत मिनिस्टरान 3 फावटी नाल्ल फोडला आणि तिसरी फावटी फोडलेलो तो 2022 नाल्ल फोडलेलो. आता हे पळय दोगूय डेप्युटी सरपंच एक्टिंग सरपंच जावन करतात, तांकां खबर ना बाबा पंचायत घरीचा एटलिस्ट फाउंडेशन स्टोन घातलो तेणें ऑनरेबल मिनिस्टरान, जाल्यार फुटींग तरी जावपा जाय, प्रोसिजर तरी करपाक जाय. 6 वर्सां कित्याक लागली? कोण तरी डेव्हलपरान आमकां जागा हँडओवर केला 1,500. आमचे कडेन जागोय आसा, आमचे कडेन आयच्या दिसा 13-14 कोटी आसा, पण खंय हाडटा कित्याक जायना हो प्रश्न आसा. आमी थंय भाड्याचे खोलीन रावतात. पंचायत आतां 6 वर्सां जाली. आज पर्यंत जवळ जवळ म्हयन्याक 70,000 जर कॅल्क्युलेट केले, 34 ते 35 कोटी आमी फारीक केल्या. लोकांचे पयशे कित्याक दिवपाक जाय? आमी म्हणटा मॅनेजमेंट, गार्बेज मॅनेजमेंट, असे खुबशे इश्यू हांव 2च हायलायट करता. खुबशे इश्यू आसा जेणे करून हे लेडीज आनी बाकीचे पंच मेंबर हैराण जाल्ले आसा. हेंकां दोगांकय जे पळय एक्टिंग सरपंच जावन चलयताले तेंचेर तेणें अविश्वास दाखयलो. बाकीचे आमकां कोणाचेर येना, ते फक्त पंचायत मिनिस्टराचें नांव सांगतात आनी आपल्याक जाय तें करतात. आमची गार्बेज मिसमॅनेजमेंट चल्लेलें आहा. अरे फाटले 6 वर्सां, आमी आतां 4 वर्सां जालीं ह्या टर्माक, पूण 6 वर्सां टेंडर जायना. फक्त आमचे कितें मास्टर रोलाचेर म्हयन्याक 15-20 लाख काडटात कचऱ्याक. मास्टर रोलाचेर कायदो आसा, फक्त 5,000चे वयर 4,999 लास्ट. 5,000 गेलो जाल्यार अप्रुवलाक वचपाक. विदाउट अप्रुवल हांगा मास्टर रोलाचेर कोट्याचे कोटी पयशे काडून ह्या 4 वर्सांक काबार केले. पूण कचरो आसा तो थंयच आसा. आनी इश्यू आसा तो पळय, आनी इश्यू आसा तो आमचो हेजो पंचायतीचो, खंयचे हितून न्यू पंचायत. आमकां पंचायत घर थंय शिफ्ट करपाक नाका आशिल्लें. हें पंचायत घर अजुनूय आसा, जशें तुमी पळयत अजुनूय आसा. आनी हांगा पोस्ट ऑफिस चलतालें, आतां हालींच शिफ्ट जालें. हें मोडटलें म्हणून आमी 34 लाख हें केल्यात. पूण सांगपाची गजाल इतलीच, हेंचेर आमी दोगांचेरय कॉन्फिडन्स ना म्हणून ही कुशीन चल्लेले आसात. दोगूय गिरीश पिल्ले आनी डेरिक वालीस, कित्याक ते आपल्या जाय तें करताले म्हणून आमी कुशीन चल्लेले आसा. आनी आमी सरकाराक सांगता आमी सरकारा बरोबर आसा. ही सगळी पयलीं सरकारा बरोबर आशिल्ली आनी तुळशीदास नायक तर सदांच सरकारा बरोबर आसतलो. आनीक हेजे फुडें जे पळय कितें कामां जातलीं, मोविन गुदिनो आसूं, पंचायत मिनिस्टर आसूं जावं सरकार आसूं, आमी तेजे बरोबर घेवन
तो प्रो डेव्हलपमेंट मनीस आसा ताका डेव्हलपमेंट जाय आनी बेगिनाचे बेगीन हेका फावंडेशन स्टोन ताणें घातलेलो आसलो आमी प्लिंथ वयर करून जी फायल खंय आसा ती पळोवन हे डेव्हलपमेंट आमी बेगिनाचे बेगीन 1 वर्सा भितर ही पंचायतीन आमी बांदून बसपाक सोदतात इतलेंच आमी सांगतात. आनी ही पंचायत जी पळय आसा आमी आज 6 जाण ना आमचे कडेन आनीकय मेंबर आसा ते आमचे बरोबर येतले. आज ते कांय कारणां खातीर येवना ते येतले आनी आमी अशें धरतात की बेगिनाचे बेगीन आमकां नोटीस येवन इलेक्शनाचे पंचायत मिनिस्टर आमचो करतलो. नाजाल्यार हे पळय सदांच दोगूय सांगता न्हू गिरीश पिल्ले आनी डेरेक वालेस की पंचायत मिनिस्टर करता पंचायत मिनिस्टर करिना म्हणून आमकां खबर आहा. पूण जर तर आतां कितेंय प्रेशर हाडून तेणें जर नोटीस काडपाक डिले केली जाल्यार आमी समजपाचें की हितून ते सांगता तें सारकें आसा पंचायत मिनिस्टर आसतलो. पूण हांव मागता पंचायत मिनिस्टरा कडेन खबर आहे आमी तुजे बरोबर आसतले आमी तुजेच मनीस बरोबर सगळे मेळून काम करी आमी तुज्या हातान हात घालून काम करपाक सोदता. आमकां बेगीन नोटीस काड आनी मागीर कितें तें आमी डिसिजन घेवया आनी फुडें पळय पंचायत हें मिसमॅनेजमेंट जाल्लें आहा तें बरे भशेन चलोवया.